म्हजें नांव मेल्विन आनी तुमी पळयतात गोवा नेचर रिपेर. तुमी यूट्यूब चॅनलाचे गोवा नेचर जो चॅनल जो आसा तुमी सगळ्यांनी सबस्क्रायब करचो. आनी आयज हांव म्हज्या फार्मान न्हू कारवार जे फार्म जे आसा त्या फार्मान हांवें स्ट्रॉबेरी लायिल्ली आसा. तुमी पळोवपाक शकता ही स्ट्रॉबेरीचे हे जे आसा स्ट्रॉबेरी फार्म सगळेच स्ट्रॉबेरीचे लागले आसा चोयलेल्या सगळेच स्ट्रॉबेरी लागली आसा. हे मिनी फार्म आसा एक कॅपी आसा स्ट्रॉबेरी फार्म. कोणाक समज हे फार्म पळोवपा जाय जाल्यार तुमी येवपाक शकता आंबावली हे बिहायंड कारवालो फार्म म्हणून आसा. ओके मिनी फार्म हे स्ट्रॉबेरीचे. तुमकां समज स्ट्रॉबेरी खावपा जाय तुमी सांगेर वचपा जाता. सांगेर जे आमचे वायल्ड लायफ सेंचुरी जे आसा तेजो बरें व्हडले फार्म आसा. ओके तुमी त्या जाग्यार वचून खावपा जाता. आनी हे मिनी फार्म जे आसा ते हांवें फर्स्ट टायम हे रोयल्ले आसा टेस्टिंगा लागून. ओके समज बेस्ट समज जालें जाल्यार नेक्स्ट इयर हांव हे सम फूल फ्रेश हांव रोयतलो. आनी तुमी पळोवपाक स्ट्रॉबेरी लागली आसा. कोणाक समज स्ट्रॉबेरी फार्म हे पळोवपाक शकता जाय ओके तेणी येवन हे पळोवपाक शकता. स्ट्रॉबेरीचे फार्म जे आसा ते स्ट्रॉबेरी सगळी चिल्या न्हू लागलेली आसा. स्ट्रॉबेरी पळयल्या न्हू सगळ्याकडेन स्ट्रॉबेरी लागली आसा. तुमी सगळ्यांनी येवचे. हो डिसेंबर 27 आयज डेट आसा. आयज फ्रेश हो व्हिडिओ केल्लो आसा हांवें. तुमची आनीक 5 दिसांनी या आनीक 10 दिसांनी तुमी सगळ्यांनी पळोवपाक येवपाक शकता हो जो मिनी स्ट्रॉबेरी फार्म जे आसा. ओके जे मिनी स्ट्रॉबेरी फार्म जे हांवें केल्ले आसा ते तुमी येवन पळोवपाक शकता. तितून दाखयता तुमकां स्ट्रॉबेरीचे काय बरेचे स्ट्रॉबेरीचे लागली आसा. हे फार्म जे आसा कारवालो फार्म केपें आंबावली बिहायंड ऑफ द चर्च आंबावली चर्च आसा तेजे फाटल्यान जी आसा तुमी येवन पळोवपाक शकतात. ओके हांवें हे फर्स्ट टायम स्ट्रॉबेरी फार्म हे रोयल्ले आसा. टेस्टिंगा लागून पळोवपाक हांवें हे ऑर्गेनीक स्ट्रॉबेरी जाता काय ना ते. ओके आनी विंटर सिजनाचे जे स्ट्रॉबेरी हे आसा प्लांट जे आसा ती हांवें नर्सरी प्लांट हाडली हांवें महाबळेश्वर तेग्यार वचून. आनीक हांवें फर्स्ट टायम लायलें म्हाका अशें दिसता सक्सेस आसा. कित्याक फ्लावर्स जे फर्स्ट टायम जे फ्लावर्स जे हांवें कट करून उडयल्ली आनीक लिव्स ना 2-3 एक प्लांट दवरली. आनी आतां तुमी पळोवपाक येतात एक प्लांटाचो कितली लिव्स जायचे न्हू भरपूरचे लिव्स आसाय. आनीक स्ट्रॉबेरी लागपाक स्टार्टींग जाल्ली आसा जाल्यार सगळ्याक काय बरी स्ट्रॉबेरी आसा. एक्चुअली ना हांवें म्हज्या फार्मार जायते रोयल्ले आसा. फर्स्ट टायम आतां आवाकाडोचे फ्लावरींग जे नॉन ग्राफ्टिंग जे आसा हे फ्लावर्स स्टार्ट जाले आफ्टर 5.5 वर्सांनी. ओके हांवें ओन्ली ऑर्गेनीक जी माती आसा ऑर्गेनीक जे आसा न्हू तेच घालून हांवें ताका 5.5 वर्सांनी फ्लावर्स लागले. थोड्यांक 7 वर्सां थोड्यांक 8 वर्सांनी लागता थोड्यांक 12 वर्सांनी बी लागता नॉन ग्राफ्टिंगाक आवाकाडोचे. हांवें जे आवड नॉन ग्राफ्टिंग रोयल्ले न्हू ते लोकल आमचे गोंयच्यान जे जाल्ले आशिल्ले तेजीच बी हाडून रोयल्ले. कित्याक भायले जे हाडून ते केन्ना जातले खबर आसना. कित्याक गोंयची माती जी आमची जी आसा ते कित्याक बेगीन जातले म्हणून हांवें ते हाडून दिल्ले. आनी ऑर्गेनीक ते जाले 5.5 वर्सांनी ते फ्लावरींग स्टार्ट जाल्ले आसा. ओके आवाकाडोचे प्लांट अशें जायते फ्लावरींग म्हळ्यार फ्रुट्साचे हांवें रोयल्ले आसा. आनी हे मिनी फार्म केल्ले आसा तुमी येवन पळोवपाक शकतात. हे स्ट्रॉबेरी फार्म जे आसा हे केपें आसा. म्हजें नांव मेल्विन आनी तुमी पळयताले गोवा नेचर रिपेर. कोणी समज चॅनलाक सबस्क्रायब केला जाल्यार तुमी हे चॅनल तुमी सबस्क्रायब करचो यूट्यूब चॅनलाचेर. ओके.